नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. केंद्रीय जलशक्ती मंत्रालय तशेंच पिवपाच्या उदकाचें आनी स्वच्छतेचें खातें हांचे जोड पालवान दिल्ली भारत मंडपमांत स्वच्छ भारत उपक्रमा वरवीं रावंड टेबल कॉन्फरन्स जालें. चोरयेक गेल्ले सुमार 50 मोबायल फोन सोदून पुलीस महासंचालक KR चौरासिया हांचे हस्तुकीं मोबायलाच्या मूळ धन्यांक दिवपाची कार्यावळ आयज पणजे पुलीस मुख्यालयांत जाली. भारत सरकाराचे दूरसंचार खात्या वतीन फाल्यां 3 सप्टेंबराक दक्षिण गोंयांत मोबर वाठारांत अस्तंत विभागाची एक दिसाची वर्सुकी सुरक्षा परिशद जातली. युवकांनी शेती उत्पादना खातीर फुडाकार घेतल्यार बेरोजगारीचो प्रश्न निश्चितच सुटूं येता अशें आदिवासी कल्याण मंत्री रमेश तवडकार हांणी म्हणलां. आनी 2024-25 वर्सा खातीरचे मुखेलमंत्री वशिश्ठ गुरू पुरस्कार जाहीर जाल्यात. आतां पुराय खबरो. केंद्रीय जलशक्ती मंत्रालय तशेंच पिवपाच्या उदकाचें आनी स्वच्छतेचें खातें हांचे जोड पालवान दिल्ली भारत मंडपमांत स्वच्छ भारत उपक्रमा वरवीं रावंड टेबल कॉन्फरन्स जालें. गोंय राज्याचे पंचायत मंत्री मोविन गुदिनो हांणी गोंय सरकारा वतीन हे परिशदेंत वांटो घेतिल्लो. स्वच्छ भारत उपक्रमा वरवीं ODF मुक्त गांव वा शार तशेंच ग्रे वॉटर वेवस्थापन आनी घनकोयर वेवस्थापन शेणाचो बायोगॅस प्लांट उबारून उर्जेचो स्रोत तयार करप हे विशीं ह्या वेळार चर्चा जाली. हे परिशदेंत देशांतल्या केंद्रशासीत प्रदेश तशेंच वेगवेगळ्या राज्यांतले मंत्री मुखेल सचीव तशेंच खाते मुखेल्यांनी वांटो घेतिल्लो. केंद्रीय जलमंत्री CR पाटील हांणी ह्या वेळार कोयरा पासून उर्जा निर्मिती तशेंच नाविन्याच्या जोडपालवान स्वच्छतेक म्हत्व दिवपी उपक्रम चालीक लावचे अशें आवाहन केलें. सैमीक स्रोतांतल्यान मेळपी उदकाची जतनाय योग्य उपेग तशेंच प्रत्येक घराक नळ जोडणी दिवन बरी भलायकी सेवा दिवन देशाक एक सशक्त पिळगी तयार करता अशें मंत्री पाटील हांणी म्हळां. पावसाच्या उदकाची साठवणूक आनी ह्या उदकाचो उपेग करपाचे उपक्रम राज्य सरकारांनी चालीक लावचे अशेंय तांणी ह्या वेळार सांगलें. पणजी, कळंगूट आनी हणजूण वाठारांत सगळ्यांत चड मोबायल चोरी जातात. हातूंत गोंयांत येवपी पर्यटक तशेंच गोंयकारांच्या मोबायल फोनांचो आस्पाव आसा अशी माहिती उत्तर गोंय पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी दिल्या. चोरयेक गेल्ले सुमार 50 मोबायल फोन सोदून काडपाक पुलिशेक येस आयलां. हे सापडिल्ले मोबायल पुलीस महासंचालक KR चौरासिया हांचे हस्तुकीं मोबायलाच्या मूळ धन्यांक दिवपाची कार्यावळ आयज पणजे पुलीस मुख्यालयांत जाली. 2023-24 वर्सांत आनी चालू वर्सांत फाटल्या 8 म्हयन्यांत चोरयेक गेल्ल्या मोबायल फोनांचो हातूंत आस्पाव आसा. मोबायल चोरी जायत जाल्यार कागाळ करतल्यान ताचे विशीं टेलिकम्युनिकेशन डिपार्टमेंट ऑफ इंडियाच्या संचार सारथी पोर्टलाचेर वचून CEIR हे यंत्रणेचेर कागाळ नोंद करची अशें ह्या वेळार राहुल गुप्ता हांणी म्हळां. जाल्यार सवाय मेळटा म्हूण सेकंड हँड मोबायल घेवपाचे टाळचे, तातूंत चोरी केल्ले फोन आसूं येता अशें पुलीस महासंचालक KR चौरासिया हांणी सांगलें. ह्या फुडें लेगीत चोरयेक गेल्ले मोबायल सोदून काडपाची मोहीम खरसणीन चालू उरतली अशी माहिती तांणी ह्या वेळार उलयतना दिली. भारत सरकाराच्या दूरसंचार खात्या वतीन फाल्यां 3 सप्टेंबराक दक्षिण गोंयांत मोबर वाठारांत अस्तंत विभागाची एका दिसाची वर्सुकी सुरक्षा परिशद जातली. हे परिशदेंत महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगड, राजस्थान, गोंय, दादरा नगर हवेली आनी दमन आनी दीव ह्या राज्यांतले आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतले दूरसंचार खात्याचे सुरक्षा यंत्रणा अधिकारी तशेंच केंद्रीय आनी राज्य पावंड्यावयल्यो कायद्यो अंमलबजावणी संस्था आनी दूरसंचार सेवा पुरवणदार हाजीर आसतले. टेलिकॉम नेटवर्क इंटेलिजन्सचे वाडटे म्हत्व आनी कायदो अंमलबजावणी आनी सुरक्षा यंत्रणे वरवीं दूरसंचार आनी सायबर समन्वयाच्या साधनांचो प्रभावी वापर आदी सयत उदयोन्मुख सुरक्षा बाबींचेर हे परिशदेंत लक्ष केंद्रीत करतले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. मडगांवां आदी कर्मयोगी अभियान हे येवजणे खाला सुरू केल्ल्या 4 दिसांच्या कार्यशाळेचें उक्तावण आदिवासी कल्याण मंत्री रमेश तवडकार हांचे हस्तुकीं जालें.
गोंयांत आदिवासीची सुमार 1,60,000 लोकसंख्या आसा. तातूंतलो 50% समाज स्वताच्या पांयाचेर उबो आसा. गोंयांत अजूनय 5 ते 6 हजार आदिवासी कुटुंबाच्या राबित्याचो दर्जो वाडोवपाक जाय. त्या खातीर ह्या कुटुंबां मेरेन पावून तांकांय उदरगतीच्या मुखेल दारेंत हाडपा खातीर यत्न जावपाक जाय अशें मत मंत्री तवडकार हांणी उक्तायलें. ही कार्यशाळा केंद्रीय आदिवासी वेव्हार मंत्रालयाच्या जोड पालवान गोंयच्या आदिवासी कल्याण खात्यान सध्या चालू आशिल्ल्या जनजाती गौरव वर्सा निमतान घडोवन हाडल्या. आदी कर्मयोगी ह्या येवजणे खाला 20 लाख आदिवासी युवकांक मुखार हाडपाची मोख केंद्र सरकारान दवरल्या. गोंयांत बेरोजगारी हो चिंता करपासारको विशय न्हय. युवकांनी शेती उत्पादना खातीर फुडाकार घेतल्यार बेरोजगारीचो प्रश्न निश्चितच सुटूं येता अशें मंत्री तवडकार हांणी मुखार सांगलें. 2024-25 वर्साचे राज्य शिक्षक पुरस्कार जाहीर जाल्यात. आयज जाहीर केल्ल्या मुखेलमंत्री वशिश्ठ गुरू पुरस्कारा खातीर प्राथमीक ते उच्च माध्यमीक मेरेनच्या 10 शिक्षकांच्या नांवांची घोशणा जाल्या. प्राथमीक शिक्षकां खातीर छाया वैजनाथ बोकडे आनी कमलाकर विश्वास देसाय हांकां पुरस्कार फावो जाल्यात. जाल्यार खाशेल्या भुरग्यां खातीरची शिक्षिका मंजिरी दत्तप्रसाद जोग हांची पुरस्कारा खातीर निवड केल्या. कला शिक्षक गटांत राजमोहन रामनाथ शेटये आनी कालिदास सातर्डेकर, माध्यमीक शिक्षक गटांत ममता तातोबा पाटील, हायस्कूल मुख्याध्यापक विभागांत उत्तर गोंयचे ज्ञानप्रसारक विद्यालय म्हापशा शाळेचे प्राचार्य गुरुदास पालकार आनी रोझरी हायस्कुलाच्यो मुख्याध्यापिका अरोरा डिसुजा हांकां पुरस्कार फावो जाल्यात. उच्च माध्यमीक शिक्षक वर्गांत सुनील जगन्नाथ शेट दीप विहार उच्च माध्यमीक मुरगांव हांकां, जाल्यार प्राचार्य वर्गांत मारिया बोर्जेस अब्रांचीस RMS उच्च माध्यमीक शाळा मडगांव हांकां मुखेलमंत्री वशिश्ठ गुरू पुरस्कार जाहीर जाला. 64વો शिक्षक दीस सुवाळो 5 सप्टेंबराक सकाळीं 11 वरांचेर कला अकादमीच्या सभाघरांत जातलो. मुखेलमंत्र्यांच्या हस्तुकीं हे पुरस्कार वितरीत जातले. फाल्यां सावन 6 सप्टेंबर मेरेन कांपालाच्या इंडोर स्टेडियमांत आंतरराज्य अस्तंत विभागाची बॅडमिंटन सर्त जातली. ही सर्त भारतीय बॅडमिंटन महासंघाच्या पालवान जातली. सर्तींत छत्तीसगड, गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र आनी गोंय राज्यांतल्या खेळगड्यांचो आस्पाव आसा. 3 सप्टेंबराक सकाळीं 9:30 वरांचेर सर्तीक सुरवात जातली. हे सर्तींत ज्युनियर चले आनी चलयो, सिनियर दादले आनी बायलांचे एकोडे, दोट्टी तशेंच मिश्र गटांतले खेळ जातले. हे सर्तींत राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार नामना मेळयिल्ले देशी खेळगड्यांचो खेळ पळोवपाक गोंयकारांक संद मेळटली. नामनेच्या राष्ट्रीय खेळगड्यां मदीं छत्तीसगडाचे रौनक चौहान, तनु चंद्रा, महाराष्ट्राचे सर्वेश यादव, देव रुपारेलिया, तारिणी सुरी, दर्शन पुजारी, गुजरातच्यो तस्नीम मीर आनी मध्य प्रदेशाचे यश रायकवार, आदित्यम जोशी तशेंच ऐश्वर्या मेहता आदी प्रतिभावंत खेळगड्यांचो आस्पाव आसा. हे सर्तीचे निरीक्षक म्हूण कर्नाटकाचे कार्तिक कामत हांची निवड जाल्या. आनी आतां हवामान. पणजी वेधशाळेन आयज नोंद केला ते प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 30°C नोंद जालां, जाल्यार उण्यात उणें 24.5°C तापमान नोंद जालां. राज्यांत फाटल्या 24 वरांत पावसाची नोंद 1.2 मिलीमीटर जाल्या. फुडले कांय दीस व्हड प्रमाणांत पावस पडूं येता. वारें वराक 30 ते 40 किलोमीटर वेगान व्हांवतलें. ताचो वेग वराक 50 किलोमीटर इतलो वाडूं येता. देखून नुस्तेमारांनी हे काळांत खोल दर्यांत वचचें न्हय अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आनी आसा एक कळवणी. शस्त्र प्रशिक्षण विभाग INA संस्था दाबोळी वाठारांत 3 आनी 4 सप्टेंबराक केळशी रेंज भागांत ल्हान शस्त्रांची गोळीबार प्रशिक्षण कार्यावळ जातली. गोळीबार रेंजाचो लागींच्या वाठारांत नागरिकांक आनी मालमत्तेक कसलोच धोको नासतलो. गोळीबाराच्या आवाजान नागरिकांनी भिवन वचचें न्हय असो जाळवणदारांनी सल्लो दिला. केळशी रेंज कडेच्या दर्यादेगेर वचपाक थळाव्यांक मनाय आसा. तशेंच नुस्तेमारी बोट वा मनरिजवण बोटींनी रेंजच्या 2 किलोमीटर दर्यादेगेच्या भागांत वचचें न्हय अशेंय तांणी कळीत केलां. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. केंद्रीय जलशक्ती मंत्रालय तशेंच पिवपाच्या उदकाचे आनी स्वच्छतेचे खातें हांचे जोड पालवान दिल्ली भारत मंडपमांत स्वच्छ भारत उपक्रमा वरवीं रावंड टेबल कॉन्फरन्स जालें. चोरयेक गेल्ले सुमार 50 मोबायल फोन सोदून पुलीस महासंचालक KR चौरासिया हांचे हस्तुकीं मोबायलाच्या मूळ धनियांक दिवपाची कार्यावळ आयज पणजे पुलीस मुख्यालयांत जाली. भारत सरकाराचे दूरसंचार खात्या वतीन फाल्यां 3 सप्टेंबराक दक्षिण गोंयांत मोबर वाठारांत अस्तंत विभागाची एका दिसाची वर्सुकी सुरक्षा परिशद जातली.
युवकांनी शेती उत्पादना खातीर फुडाकार घेतल्यार बेरोजगारीचो प्रश्न निश्चितच सुटूं येता अशें आदिवासी कल्याण मंत्री रमेश तवडकार हांणी म्हळां आनी 2024-25 वर्सा खातीरचे मुखेलमंत्री वशिश्ठ गुरू पुरस्कार जाहीर जाल्यात आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.